सल्दाना जिंदाबाद, मतानी सल्दाना जिंदाबाद। आयचे कितें सांगू सोदता? हांव सांगो सोदतां मतानी वयर आयज आमी हिंगा सगळे एकठांय जाले, ते रांपोणकार एकठांय जाले। आयज मतानी मेले 10 वर्स जाली। मतानी मेलो पूण आमचे रांपोणकारांचे काळजांत आजून पासून तो जिवो आहा, आमकां तेचो मोग आहा। देखून आमी तेगे बड्डेची एकठांय जाताय आनी तेचे पुतळे घालून घालताय। जेन्ना मतानीन पॉलिटिशन आसलो आनी मतानी त्या पॉलिटिकांत वचोन तेणें आपलें बरेंपण केन्नाय करूंक ना। तेणें मतानीन आपल्या पॉलिटिकांत रावन गोंयच्या लोकांचें, गोंयच्या जनतेचें, गोंयच्या बरेपणा पासून तो वावुरलो। आनी जेन्ना पॉलिटिकान आसतना तेणें फकत काम केलां गोंयच्या लोकां पासून, न्हय आपल्या पासून। आनी मतानी जेन्ना MLA आसलो, मिनिस्टर आसलो, तेन्ना कोर्ताली गोमसाची तेणें जायतो वावर करून दाखयलो। आज आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा TV कुयना कॉम्प्लेक्स, ते मतानीन बांदून दवरले हिंगा आमकां कांसाळकारांक। आनी तेच बराबर मतानी कोर्ताली मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदपाचें जायते आसल्या लोकां पासून प्रोजेक्ट तेणें जायत केले। पूण म्हाका एक दूख भोगता सांगपाक, तेजे हाडले इतले आमदार येयले, इतले मिनिस्टर येयले, सगळे गेले, पूण आज आमगे कंसाले सिटी, कंसाले गांवांत एक स्लोप टॉयलेट ना। कोणूय तर हिंगा येयलो जाल्यार जेन्ना मतानीन हे सायडीन टॉयलेट बांदपाचें, धाकटें मार्केट कॉम्प्लेक्स करपाचें तेगे प्रोजेक्ट आसलो, तो हिंगा आमच्या गांवांत मतानीचे विरोध एका सरपंच आसलो, तेणें ऑब्जेक्ट केलें आनी तो बंद उडयलो। आनी आज पासून तो कोणेंच केलो ना। हेज्या मुखार मागता जेन्ना आमी रांपोणकार सगळे उल मारूंक सोदताय, जेन्ना हे नेक्स्ट इलेक्शनांत कोण उमेदवार आसता तो मतानी भाशेन आसचो, मतानी भाशेन गोंयचो हिंदुस्थानाचो मोग आसलेलो आमदार आमी दवरचो म्हणूंक शकता। मतानी भाशेन वावर करपी लोकसभेक आमी विराटाक काँग्रेसान तेका एक सावथाची तिकेट दिची आनी त्या मतानी भाशेन वावर करपाक बऱ्या मनशाक पार्लमेंटान धाडचो, हें म्हजें मागणें। आज मतानीक आतां आमी रडटाय, आतां आमच्या सगळ्या मनांत चिंतून तोंडांतल्यान उतरां भायर सोदताय, मतानी आसलो जाल्यार अशें जावचें नासलें म्हूण। जेन्ना मतानी आसलो जाल्यार जावचें ना म्हूण आमी मागपाची गरज ना, कित्याक मतानी सोंपलो। मतानीच्या नात्यान कांय करूंक जायना। तेजो आशिर्वाद घेवन जे कोण आमदार आहाय, कोण लोकसभेन पळय निवडून येताय, तेणी हें करचें, गोंय सांबाळपाचें। आज मतानी जर आसलो आमदार वो मंत्री जाल्यार हो डबल ट्रॅक केन्नाय जाचनासलो, हे मेगा प्रोजेक्ट केन्नाय जाचनासले। कित्याक तो पळय निवडून पळय येचे पयले आदीं तो BJP जॉयन जाता तेन्ना 24 डिमांड पारेकारा कडेन तेणें मांडलोले आनी पारेकारा तेणें सांगलोलें आपल्या तुगे इलेक्शन लडोवपाक पयशे नाकाय, पूण हे आपल्या लोकां पासून डिमांड आहाय ते आपल्याक जाय म्हूण। आनी पारेकारान उतर दिलो तेका, मतानी हें तुजें मन आपलें मन एकूच आहा म्हूण। फकत एक मातशें मतानीक तेणें इस्कूस घेतलें, मोपाचेर मातशें मागीर डिस्कस करचें, कित्याक तो प्रोसेस मातशें मुखार पावला म्हूण। आनी ते मतानी उत्तर दिलो देखून पारेकारान असेंब्लीन सांगलोलें डबल ट्रॅक आपल्याक नाक म्हूण, आपल्या डबल ट्रॅकाक कांयच गरज ना म्हूण मतानीक उत्तर पाळलोलें। पूण आज तो पारेकारूय मेलो आनी मतानी मेलो, ते चोर आहाय ते असेंब्लीन बसलोले। आज लोकांचें गठण करूंक सोदतात, आमकां एखाद्या फिशरमॅनाक काबार करूंक सोदतात, गांवचे गांव काबार करूंक सोदतात, दोंगर दोंगर काबार करूंक सोदतात, सगळे आज पासून पाड गायला। आज लोक गरमी रडटा। आज इतली गरमी जावपाक कारण कितें? आमचें वॉटर बँक काबार केलां, दोंगरांनी जोर आमचे दोंगर पावसाचें उदक येवन आपूण स्टोर करून दवरताय। आज ते सगळे फॅक्टरी मेगा प्रोजेक्टान ते बोरवेल मान ते दोंगर आहले झोरान आहले ते ड्राय केले।
आणि जमनीक हीट केला आणि वयला इलेक्ट्रिसिटी देखून इतली गरमी ह्या तेंपार इतली गरमी जावप म्हणजे कारण हे म्हणून समज आसलेलो मनीस जाणवार मनीस आमी चिंतून हे पाटी वोट मात आसतना काँग्रेसीचोय उमेदवार कोण बरो दवरपाचो तो आमची एक मागणी आहा आणि आमची एक मागणी आहा चडशे विराटाक दवरच म्हूण थँक्यू. Would have been 75 years old, okay? And I'm sure, knowing Matani, he would still be in love with Goa, the land that he loved and gave his life to protect it from all points of view. In fact, he, as you all know, conducted so many agitations to protect Goa. Unfortunately, what we see happening within the state these days is contrary to what Matani fought for. Everything, I don't know what's happening, but it appears as if everything that was, cancelled or decided as not happening is coming back. And people are agitating now. There is unrest at all village levels because the marinas are coming. Somebody is, wanting the land which is, eco-sensitive areas. You cannot construct in eco-sensitive areas. See, there are laws. Whatever Matani fought for was always based on the law. Marina, for example. Marinas were cancelled. How are these marinas coming up again? And are they beneficial to the state of Goa, given the size of the state, even the fact that Goa has already exceeded its carrying capacity? And yet projects are being brought into the state without any consideration to the people and the well-being of the people. So I hope and I pray and I appeal to the government to take care of our Goa, because our Goa is a dot-sized state. If you compare Goa to its neighboring states, one is 56 times bigger and the other is 82 times bigger than Goa. So what is possible in these big states is not possible in Goa. Especially, I request the government again and again, I've done this right from inception and I'm doing it again. Please do not destroy the villages of South Goa with the double track. And when I say villages, I mean do not destroy the lives of the people, because the double track is literally going to throw the people on the roads. Because in some cases the double track is actually landing inside the compound of the houses. How will people live in those houses? So I think we have development does not mean destruction of people's lives by destroying what is a home is everything to anybody and everybody. Take Dando Molo for example. Okay, now they have received notices to vacate their houses. Okay, government is giving compensation. What government is giving is peanuts, given the cost of land, cost of construction now. And where are they going to go to construct? And they have given their heart and soul to construct their homes. Some of their homes are coming up and you're telling them to vacate the houses? I mean, have a heart. People elect the government to serve the people, not to destroy their lives. So I hope and I pray that Matani will intervene from up there, send positive waves and ensure that better sense prevails and Goa is taken care of. Thank you. We are gathered here to remember Matani on his birthday. And when we remember Matani on his birthday, we remember what Matani stood for. Matani's goal was to protect and enhance the land that he loved so much, that is Goa. And always at the heart, right at the center of his heart were the people of Goa. The Rampon beat, the Rampon cars, the Toddy tappers, every section of the Goan society was important for Matani. So many projects that would have destroyed Goa, Matani fought to keep these projects away. And I request the government of the day to remember Matani, who died
in his effort to win the elections as a BJP candidate, to remember what Matani stood for, to remember the love Matani had for the environment. Today, it appears that there is no care given to the environment. And we can see the consequences in the rise of the temperature, in the rise of the water levels. Goa is running the risk, of even getting flooded and finished totally. So it is not what we want, but it is what we need that should be considered. Just the way Matani always said, there is enough for everybody's need, but not for everybody's greed. Let us love Goa the way Matani loved Goa. Not for 5 years or for a term. Right from the age of 23, he fought to protect the environment. The first environmental struggle in the country was against Zuari Agrochemicals Limited, which was, conducted by Matani. And that fight, that struggle brought in new rules to protect the environment. So I request the government to take care of our dot-sized Goa. Goa is too tiny. There is a limit to how much Goa can contain. Let us consider this, and yes, we need development, but development that is people-oriented and not greed-oriented. Thank you. पण आयज जे वायल्ड लायफ सेंच्युरी पळय डिक्लेअर केला कोर्टान, तोच एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हणटा की आमी तें वायल्ड लायफ सेंच्युरी करपाक डिक्लेअर करचे, टायगर रिजर्व करपाक डिक्लेअर करचे. पूण असलें पळय वातावरण पळय जालेलें आसा, हें पर्यावरणाक आनी गोंयकारांक बरें ना. दुसरें तें आसा एक मरिना प्रोजेक्ट पळय येता नावशी. सायंटिस्टान म्हणलेलें आसा, NIO सायंटिस्ट म्हणलें, सगळे एक्सपर्ट सायंटिस्टान म्हणलेलें की दॅट इज एन हॉटस्पॉट फॉर मरीन बायोडायवर्सिटी. तोरूय पासून सरकार हो मरिना एगेन्स्ट फिशरमॅनाचेर हाडटा. आतां हो मरिना बारीक फिशरमॅनाक फायद्याक जातलो, या पर्यावरणाक फायदो जातलो, या कोणाक फायदो जातलो. सो आमी मागता सरकाराक जे हे असले डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट पळय आसा, जे गोंयचे हितेक ना, ते फाटी घेवपाचो काम हे सरकारान करपाक जाय. आनी जे माथानीन कार्य पळय व्हेलेलें 40 वर्सां, तेंच कार्य व्हरपाक आमी गोंयचे राखणदाराची एकवट आनी आमचे सपोर्ट ऑर्गनायजेशन पळय आसा, असल्या प्रोजेक्टाक आमी विरोध करतले. आनी हांव मागता गोंयच्या सरकाराक जो मरिना पळय आसा नावशी, तो ताबडतोब फाटी घेवचो, कित्याक ह्या इश्यूचेर सगळे गोंयचे फिशरमॅन एक आसा आनी हे मरिना दिवपाक आमी कशेंच हे आमी दिवचे ना अशें मागता सरकाराक. आनी आयज हांव फिशींग कम्युनिटीक उपकारान आसा, कित्याक आयज 11 वर्सां जालीं तरी पासून आमचे लोक माथानीक उगडास करता आनी माथानीक आयज गालण घालपाक सोद्दां येता. पूण आयज जे वातावरण आसा, जे पॉलिटिक्सूय पळयल्यार, आयज सेल्फ इंट्रस्टाक लागून आयज पॉलिटिशियन जालेले आसा. सेल्फलेस काम करपाक जो माथानीन 40 वर्सां केलें, जे गोंयकारपण राखपाक, गोंय राखपाक, जे एज्युकेशनांत ताणें केलें, गोंय साल्वार करपाक जे प्रोजेक्ट येताले ते बंद करपाक, हे माथानीचे मोग आशिल्लो गोंयकारांक आनी गोंय राखपाक. आनी आयज आमी पळयलें जाल्यार रिस्पेक्ट टू लेट सर मतानी साल्दाना. हांव सर म्हणटा कित्याक तो म्हजो टिचर आशिल्लो डॉन बॉस्कोन. म्हाका बायोलॉजी शिकयल्या ताणें, आनी तेन्नाच आमकां कळून आयलें ही वॉज व्हेरी पॅशनेट. शिकयतना सदांच विथ एनवायरमेंट ही वॉज रिलेटींग, आनी आमकांय त्या जर्नीन घेवन वेतालो. ताजे उपरांत इस्कॉल जातकूच समवेर आय जॉयन नेवी. म्हळ्यार हांव आतां आय वॉज टेलिंग मिसीस अलिना साल्दाना की हांव जेन्ना कोचीन पोस्टींग आशिल्लो, आय वेंट टू वन माउंट वे सेंट थॉमस फुटस्टेप्स आहा ते, आनी पावतकूच ताणें पळयलें की अरे बाबा वो केरलाचो न्ही, लुंगी बिंगी ना. ताणें विचारलें कहाँ के हैं, म्हणजे मागीर गोवा का. अभी आपका मिनिस्टर चला गया म्हणपाक लागलो आके मतानी साल्दाना. सो इट वॉज अ मिस्ड एनकाउंटर. आय थिंक सो सर मतानी साल्दाना स्टूड फॉर हीज आयडियल्स. म्हणजे इट वॉज अ फायट अगेन्स्ट ऑपरेशन. He was not man who was oppressed, but he took oppression on himself to fight
फॉर द अंडर प्रिविलेज जे नुस्तेकारांची झूज आशिल्लें ते आपणे ते तांचेर जुलूम जातालो ताजेर ताणें झूज मारले. बीट जुवारी एग्रोचे पोल्युशन ताका लागून ते वॉटर एक्ट कायदो आयलो, ऑर बीट एगेन्स्ट SEZ, ऑर बीट एगेन्स्ट मेटास्ट्रीप, हे सगळे लोकांचे झूज मांडून ही वॉज इन द फोरफ्रंट. आयज आमी ताका मान रिस्पेक्ट दिवपाक हांगा आयल्या. एंड आय थिंक सो द वर्ड वॉट ही हॅज रिटन, इट इज बेटर टू लिव इन होप देन इन फियर. म्हाका दिसता दॅट इज वॉट वी आर ऑल लिविंग इन होप दॅट वन डे आमी जैतिवंत जातले आनी ताजे आयडियल्स आसा पळय ते गोंयचेर आमी एक जैतिवंत जातले. देव मरिना 900 मरिना पळय हाडटा. हांव एक लोकांक चतूर राव म्हणटा, हे मरिना 900 बंद जावचें ना. आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स हातान पावुल्ले आसा. सांकवाळूय फूल मरिना जे प्लॅन केले ते आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आयिल्ले आसा. ताजे उपरांत चिखले जे प्लॅन केल्ले ते आमचे कडेन RTI डॉक्युमेंट्स आयिल्ले आसा. थंय स्टडी केल्ली NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी प्लस ICAR ओल्ड गोवा आसा पळय ते दोगांयनी सेपरेट स्टडी करून एंड दे फावंड तो पळय आमची न्हंय आसा जे मरिना हाडूंक सोदता, इट इज अ हॉटस्पॉट ऑफ मरीन बायोडायवर्सिटी. 200 स्पिशीज ऑफ नुस्तें ताणें आयडेंटिफाय केल्ले सायंटिस्टांनी. एंड दे सेड दॅट इट हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आयज तरी मरिना हाडली कोणाक लागून? आमकां लागून न्ही. तुमी तर पयशे मरिना इज फॉर वॉट? हॉलिडेईंग. कोणाचें हॉलिडेईंग? हे श्रीमंत लोक येतले पळय ते, जे नुस्तेकार आपणाचें पोट चलयता ते खंय वतले? दे विल बी किक्ड आउट. एका सायडीक तुमच्यान एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जायना, त्या सायडीक दुसऱ्या सायडीक ते आपणाचें लायव्हलीहूड चलयतात नुस्तें मारून, तांकां तुमी उडयतले. सेकंडली दीस टायप ऑफ यॉट्स वेन इट कम्स इट इज फाटले आमी तर एक्सपिरियन्स पयशे वर्ल्ड ओवर तर ड्रग्स, प्रोस्टिट्यूशन हें सगळें येतलें. आमच्या गोंयकारांक कितें फायदो? कांय ना. आमचे न्हंयो पाड घालून उडयता. आयज मांडोवीचें कितें जाल्लें आसा? आतां रिपोर्ट आयिल्लो आसा दॅट देर इज कोलिफॉर्म बॅक्टेरिया ऑल ओवर अक्रॉस द रिवर्स ऑफ गोवा. हातून दाखोवन दिता की हे पळय कझिनो आसा तांची घाण खंय वता. इट इज गोईंग इन. मांडोवी एका सायडीक आमी आवय म्हणटा, आमची म्हादय मांडोवी आवय म्हणटा, दुसऱ्या सायडीक आमी सगळी घाण तातूंत घालता फक्त पयशांक लागून. हे गोंयकारांक कांयच फायदो ना. मरिनाचें कितेंय जावं, वी विल फायट एंड वी विल प्रोटेक्ट आर रिव्हर. पुर्वजांनी आमच्या वडिलांनी सांबाळून धरला, वी विल प्रोटेक्ट दॅम.